प्रितीच्या भाव भयणींनो, आज आमी देव अपोण्याचो दीस समोर उरता आनी आयच्या दिसाक केरळकोणी आमच्या ह्या क्रिस्ती जिवितान आमकां चड आनी चड हेच देवाच्या मोळ्यांत वावर करूंक आमी दोन तरणाट्यांक उलो मागतात आनी आयच्या दिसाक हेच तरणाट्या पासत आमी मागतात केरळकोणी आमी दर एक यादनीक जे देवाच्या मोळ्यांत वावर करतात तेचपुणी जायत्या तरणाटे आमचे सवय येवन हेच आमच्या फिरगोजांनी वावरूंक आनी हेच देवाच्या मोळ्यांत जाता ते प्रमाणे वावर करूंक मागुया आयच्या दिसाक पयले सुवातेर देवान जायत्या तरणाट्यांक आपल्या सवय हाडून ह्याच आपलो वावर संवसारांत परगट करूंक दुसरे सुवातेर मागुया आयच्या दिसाक केरळकोणीन आमच्या दर एक फिरगोजेन जियेतले यादनिका पासून जे आपले आपोणे ते जियेतात सदांच देवान तांकां कृपा आनी बोल दिल्या प्रमाण तिसरे सुवातेर मागुया केरळकोणीन आख्ख्या संवसारांत देवान जाता ते प्रमाणे आपल्या मोळ्यांत वावर करूंक चड आनी चड तरणाट्यांक विचून काडूंक कित्याक भाव भयणींनो आमकां जायते तरेची आपोणी आसात पूण आयच्या ह्या आधुनीक काळार आमकां दर एकल्याक ह्या यादनीकपणाची आपोण्याची गरज आसा हेच देवाचो वावर संवसारांत परगट करूंक खंयच आमकां सासनीक जिवीत देवान आपल्या पुता उद्देशी आमकां दिल्लें आसा तेंच यादनिका कडल्यान आमी संवसारांत परगट करूंक आमकां आदार मागुया आनी आयच्या दिसाक होच देव आपोण्याचो दीस आमी समोर उरतना मागुया चड आनी चड आमच्या तरणाटी भुरगीं सगळीं हेच आपोणे घेवन संवसारांत ह्याच देवाच्या पुताक परगट करूंक तांकां दर एकल्याक कृपा